नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबरां चित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. बोंडवल तळ्याकडल्या सर्वेक सांताक्रूजकारांचो विरोध. इन्फ्लुएन्स झोन म्हणून 50 बदला दाखयल्या 19 हेक्टर जमीन. हे बिल्डर लॉबीच्या बरेपणान केला काय कितें विचारता सांताक्रूजचो लोक. परतून सरकार तुमच्या दारी. फोंडे म्हालांतल्यान सुरवात. माझे घर येवजणेचे वाटले फॉर्म. जाग्यार घालतलो हुमकळटे प्रश्न, सांगले मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान. साखळेकारांक वेगळेच मेळटलें सेगीत 24 वरां पियोवपाचें उदक. पानेलीचे निमतान हरवळकारांकय उदक. मार्च मेरेन पयस जातलो उदकाचो उणाव, सांगले साखळेच्या नगराध्यक्षान. आणि आता खबरो विस्तारान. सांताक्रूजचे बोंडवल तळें आसलेले 87 बार एकांतल्या सर्वेक सांताक्रूजकारांनी विरोध केला. सांताक्रूजचे आंदोलक विचारतात, NIOन 50 हेक्टर जमीन प्रभाव क्षेत्र म्हणून सुचयला. अशें आसतना प्राधिकरणान फकत 19 हेक्टर जमीन प्रभाव क्षेत्र म्हणून कित्याक सूचित केला. म्हणून हांव हांगा येयलो ना आमच्या भावा बरोबर तांकां विचारपाक, बाबा तुमी हें कोत्तात हें कितें केलां. आमची सर्वे सारकी ना. आमचे आदली पळय आमी दोंगर आसले ते तुमी सगळे काबार केल्या. आनी ह्या बोंडवच्या लेखाचेर तुमी बिल्डिंगां बांदूंक हे तुमचे जागे दिल्या ते आमचे हे सारकें न्हू. म्हण तेणी आतां डिसिजन घेतलां. आमी मिटींग घेता आनी तुमकां घुमयता म्हणून केन्ना आमी हें सेटल कोत्तेलें पळय ते. म्हणून म्हाका हें दिसता आमचे गांव भाव सगळे त्रासान आसा. बोंडो लोक आमचो तर वसत बोंडो तर आमचे थंय वसत जाल्यार आमी त्रासान पडले. सांताक्रूज विलेजर्स व्हिओ. बोंडवल तळ्या खातीर सांताक्रूजचो लोक 2016 सावन लढटा. प्रशासन आयकना ते पळोवन लोक हायकोर्टात गेलो. कोर्टान बरीच थाकाय दिली, पूण अजून प्रशासकीय घाळपणाक लागून लोकांक न्याय मेळ्ळो ना. आंदोलक सांगतात, वेटलँड वाठाराची हायड्रोलॉजिकल स्टडी जावंक ना. झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स मार्क करूंक ना. बोंडवल तळ्याची राखण जावपाक जाय. बिल्डर लॉबीच्या सांगण्यान प्रभाव क्षेत्राची जमीन आता कमी केल्या काय कितें असो सडेतोड प्रश्नय आंदोलकांनी विचारला. आमकां 26 एक आमी मिटींग केलेली इगोर्जे कडेन. तितून भरपूर लोक येयलोलो आनी आमी थिंगा डिमांड जे आहले ते गव्हर्मेंटाच्या थ्रू MLA गव्हर्मेंटाक घातलेले आनी तितून आमचे क्लियर डिमांड आहले 3 ते. आतां कितें आहलेलें तितून तें जावन सगलें आतां 3 दीस आदीं वेटलँड ऑथॉरिटीन एक नोटीस काडलो फॉर चेअरमॅन आनी आमचे डायवर्सिटी इन्स्पेक्शन आहा म्हणून ते सर्वे नंबर 81/1 तितून जे कन्स्ट्रक्शन चलता. पूण आमी लोक कितें म्हणटा, आमी जो डिमांड गव्हर्मेंटा कडेन घाल्ला तो आमी फूल बोंडवलाक घाल्ला, आख्खो एरियाक घाल्ला. आनी सर्वे नंबर 87 तितून एक पार्ट आहा फकत. आनी जे कन्स्ट्रक्शन चलतालें तेन्ना TCPन ऑलरेडी काडलां, एबेन्सान दवरला. सो आनीक सर्वे वो करून आमकां कन्फ्युजन करपाक नाका आहलें. सो आमी ताका मेळोंक येयलेले, थोडेच विलेजर येयलेले आनी आमी 70-80 लोकांनी सायन मारून ताका लेटर प्रेजेंट केलें आमी इमिजिएटली की हें जें इन्स्पेक्शन आहा हें आमकां मान्य ना. आनी कित्याक मान्य ना, कित्याक हितून कन्फ्युजन ना. आमचो जो हें आहा प्रोटेक्शन ऑफ बोंडवल लेक, आमचो we are focused on that. We are not focused on the one survey number. And then he was immediately removed a notice to all the department stating that he has cancelled the inspection which is supposed to held tomorrow. So आमी ताका सांगलें लोकांनी ते कडेन विचारलें, बाबा ते आमचो बोंडवल प्रोटेक्ट करूंक जाय. आनी आमकां गमन येयलां की जेन्ना फर्स्ट टायम जेन्ना NIOन थिंगा सर्वे केलोलो थिंगा सारको बॉर्डर मार्क केलेली तेणी कितले खूब हेक्टर्स आहले ते. आनी जेन्ना आतां नोटिफाय जालां तेन्ना खूब कमी आहा. ते आमी टेक्निकली एनालायज करतले आनी नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन आहा ते 2 दिसांनी आमी कितें आहा ते डिसायड करतले. कित्याक हें आमकां आतां हिंगा 12 दिसांनी आमी 4-5 फावट येयले हिंगा. तर हें फकत लायक ऑफिशियल लेटरान जाल्या. सो वी वील डिसायड नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन इमिजिएटली. What are the other things you all discussed? See, we discussed with them that about the zone of influence. Main thing is zone of influence. Like आमकां गमन येयलां की जेन्ना ताका सांगलें आमी NIOन थिंगा पयलो तुमी एजन्सी अपॉयंट केलेली सर्वे करपाक, तेणी 50 हेक्टर्स म्हणून थिंगा ड्राफ्ट हितून आहा आमच्या हितून.
आनी तो कित्याक नोटिफाय करूंक ना तो मागीर सांगूंक लागलो ते मागीर कमिटी आसता WRD आसता आनी खूब डिपार्टमेंट आसता ती डिसिजन घेता तो वी डोंट टेक वी वॉट ही सेड वी डोंट एक्सेप्ट दॅट तेजेर आमी ओके म्हणला पूण वी वील डिसायड ऑल दीस इन दीस 2 days वील सीट टुगेदर डिसायड कित्याक जें NIO जी एजन्सी गव्हर्मेंटान नोटिफाय केलेली सर्वे करपाक ती जरी तो तुका रिपोर्ट दिता थिंगा 5 लाख स्क्वेअर मिटर थिंगा जरी तर जावंक जाय जाल्यार हुंच्या आनी हुंचे कमिटीन आनी हुंच्या मनशांनी ही उणी केल्या तें इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय आनी कोणाक सांगोन वेदर बिल्डर लॉबी या कितें कोणाक सपोर्ट करपाक हें केलां जाल्यार हें काडूंक जाय आमकां आनी हें गमोवंक जाय आमचो फकत एकूच हेतू हा बोंडवल लेक प्रोटेक्ट जावंक जाय सरकार तुमच्या दारी हे येवजणे खाला ज्यांचे प्रश्न सुटावे झाले नात त्यांचे प्रश्न जाग्यार घालपाचे यत्न करतलो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले माझे घर येवजणेची प्रमाणपत्रां फोंडेकारांक वाटली फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरात सरकार तुमच्या दारी कार्यावळ जाली मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान येवजणेची खोलायन म्हायती दिली वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार प्रियळचो आमदार गोविंद गावडे फोंडेचो नगराध्यक्ष वीरेंद्र ढवळीकर नगरसेवक रितेश नायक दक्षिण गोंयची जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिटस आनी सरकारी अधिकारी कार्यावळीक हजर आसले भुरग्यांनी इंटर्नशीप करपाचो उलोय CMन ह्या समयार मारलो सरकाराच्या वतीन सुरवात करता आणि सगळ्यात पयली तो फोंडा महालांतल्यान अंत्रुज महालांतल्यान आमी हो कार्यक्रम आज सुरवात करता तुम्ही सगळेजण भाग्यवान आसात कारण हो कार्यक्रम आज आमी फोंड्याच्यान सुरवात करता सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम कित्या खातीर आनी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान कितें जातलें हांव चड वेळ उलोवचो ना बट सामान्य मनीस एकदां मामलेदार ऑफिसा पासून डेप्युटी कलेक्टर जावं हेल्थ सर्विसीस ह्यो सगळ्यो गरज्यो एकदां वता आसतना 100% तेज्यो सुटाव्यो जातात अश्यो ना 100% सुटाव्यो न जाता एकदां पेंडींग उरता आनी त्यो मागीर तो फावटी मारच्यो पडटा म्हणून एकदां तश्योच साडून वता बट त्यो एका दिसाच्या आत म्हणजे बाब सुदीन ढवळीकर हेंच्यांनी म्हटलें तशें एखाद्या कामाक जर 10 दीस लागो येता जाल्यार ते एकाच दिसान म्हणजे मुख्यमंत्री आनी मंत्री जेन्ना येवन बसले तेन्ना ते एकाच दिसान सुटले जावंक शकता म्हणून हांव सांगता कारण ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आतां 11:30 जाल्या दनपारां 2 पर्यंत हांव स्वता हांगासरूच आसतलो प्रत्येकाक जेका वैयक्तीक म्हाका मेळपाक जाय म्हाका समस्या सांगपाक जाय ताणें स्टेजीच्या लेफ्ट सायडींतल्यान वयर येवचो म्हाका सांगचें आनी रायट सायडींतल्यान सकयल देंवचो पण ज्यांका ज्या अधिकाऱ्यांक मेळपाक जाय ज्या डिपार्टमेंटान जेंचे प्रॉब्लेम्स आसतले तेंच्यांनी त्या कावंटराचेर वचून आपलो प्रॉब्लेम्स तांच्या कडेन मांडचो तांच्या कडेन सुटावो करचो जर तेंच्यांनी सुटावो जायना म्हणून सांगलो जाल्यार परतूय म्हाका सांगचो तांकां सुटपाचें सोल्युशन कितें हें हांव नक्कीच तांकां एज मुख्यमंत्री ह्या नात्यान तें सोल्युशनूय दिवपाक शकता म्हणून म्हजी सगळ्या लोकांक रिक्वेस्ट आसा आनी घाई करची न्ही हांव सगळ्या जाणांक मेळ्ळ्या शिवाय हांवूय वयचो ना दुसरी गजाल आमचे सरकारी अधिकारी जितके जाण हांगासर आयल्यात ते दनपारां 1 वचूंक येवंक ना ते तुमच्या खातीर आयज सांजचे 6 पर्यंत हांगाच आसतले हाजे पयलीं तुमी सगळ्या जाणांनी काळजी घेवपाक जाय आनी तुमचे प्रश्न सुटावे जाल्या शिवाय कोणूच हांगासर वयचो ना आमकां सगळ्या फोंडेकारांचे फोंड्या तालुक्यांतल्या लोकांचे जो आयज समस्या आपली घेवन आयला ताची समस्या सुटावे जावपाक जाय म्हजें घर ह्या योजनेचो फॉर्म आसतलो हांव कळपा खातीर सांगता म्हज्या घराच्या योजनेचो शुभारंभ आनी जरी आमी अमितजी शाह हांच्या हस्ते पयलो अर्ज दिवन तेची सर्टिफिकेट दिली फोंडें तालुक्यांतलो आज पयली सर्टिफिकेट जी आसा 1972च्या घराच्या पयलीं आज हांगासरूच दितले आनी फोंड्या तालुक्यांतल्या लोकांचो शुभारंभ जो आसा तो हांगा जातलो आनी म्हणून अशा पद्दतीत लोकांच्यो समस्याच्या बरोबर आमी खासा करून आमी म्हणटा की युवकांच्या खातीर आनी महिलांच्या खातीर वेगवेगळ्यो योजना ज्यो सरकाराच्या दरबारान आसा खुबश्या जाणांक एकदां खबरूय ना हांव पळयता की फाटल्या 2 ते 3 दिसाच्या भितर फोंड्या तालुक्यांतले जवळपास 100च्या पेक्षा चड भुरग्यांक आमी एप्रेंटिसशीप प्रोग्रामाक काल 2 दिसाच्या भितर जॉईन करून दिले आनी आज परत एप्रेंटिसशीप कावंटर आमी भायर लायला म्हणजे ग्रॅज्युएट आसतलो किंवा अंडर ग्रॅज्युएट आसतलो एकूय भुरगो बेकार उरचो न्ही तेणी सुरवात आपल्या करियराची एप्रेंटिसशिपांत करची किंवा ताका एक्सपिरियन्स मेळचो कामाचो अनुभव मेळचो कारण ती सर्टिफिकेटूय तेच्या खातीर म्हत्वाची आसा म्हणून हांव सांगता सपोज जर कोण आयज हांगासर येवंक ना आसत जाल्यार तांच्यांनी ताका कॉल करून आफोवन घेवचो आनी निदान आमच्या एप्रेंटिसशिपाच्या कावंटराचेर वचून तांणी समजून घेवन त्या एप्रेंटिसशिपाक जॉईन जावचो जेणे करून आमकां उरलेले आनीकूय बी 150-200 भुरग्यांक आयच्या दिसाच्या भितर आमी एप्रेंटिसशीप जॉईन करून घेतले एक लक्षात घ्या 4 आमदार आसात बाब रवी नायक पयलीं आशिल्ले आज आमचे तर नात पूण ताका ताजो पुत्र जो आसा पळय न्ही
तो आज खानाक खाण लावून काम करता. इतर बाकीचे आमचे सोशल वर्कर आसात तेही बी तशेंच काम करतात. आणि म्हणून एक ल्हानशी सुचोवणी सगळ्यांक तुमकां आमकां की अंत्रूज महाल जो आसा पळय न्ही तो 12 महालां पैकी 1 नंबराचेर आसपाक जाय विकासा संबंधी, उदरगती संबंधी, प्रगती संबंधी. आणि त्या नदरेन मागीर सगळे लोकांचे सहकारी, निवडून आयले सगळे लोकांचे सहकारी हे आसूंक जाय. हांव एक ल्हान एग्जाम्पल दिता. फाटले 1 वर्सभर 2025 माननीय पॉवर मिनिस्टरांनी मुख्यमंत्र्यां कडल्यान म्हाका जायते सहकार्य मेळ्ळें. आणि 4 गांव म्हणजे जे आसा पळय न्ही ते अंडरग्रावंड केबलिंग जालें, सोंपलें. 150 कंप्युटर हे ट्रान्सफॉर्मर्स सगळे कनेक्ट जाल्ले. आनी त्यामुळे जालें अशें की हांव पयलीं आठवड्यांतल्यान 2दां पॉवर सप्लायचे अधिकाऱ्यांक आपयतालो. तो मागीर हांगसर कोंकणीकर आसूं किंवा सावंत आसूं किंवा आमचे जे आसा ते आसूं, हांकां आठवड्यान 2दां आपयतालो. ट्रिपिंग कितलें जालें, खंय जालें, कारण कितें वगैरे वगैरे वगैरे. आतां फाटल्या 3 म्हयन्यांत म्हाका तांकां आपोवपाक पडलेंच ना, कारण आमची पावर जी आहा पळय ती वचत ना. पूण हे पद्दतीन आमच्या एकंदरीत सगळे फोंड्या तालुक्यात आनी गोंयभर सुद्दां जावंक जाय, जेणे करून कामाचो निपटारो जो आसा पळय न्ही तो कमी जावपाक जाय. एक बरी येवजण माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान जेन्ना चालू केली आनी ताका लागून कितलेशेच 24 तासांत प्रश्न सुटू शकता हे सबंद गोंयांत आमच्या सरकारान दाखोवन दिलें. आनी त्या खातीरूच जेन्ना हो विचार मुख्यमंत्र्याच्या मनात परत आयलो तेन्ना पयलेंच फंक्शन आमच्या फोंड्या वाठारांत दवरलें. हांव ताचें मनपसून अभिनंदन करता आनी स्वागतूय करता. आज विविध विशय आसा जे विशयाचेर चर्चा जावपाक जाय. सगळे विशय एकाच रातीत सुट्टले अशें ना, पूण चर्चा करता आसतना लोकांनी लक्षांत घेवपाक जाय की आमकां वेगवेगळ्या विशयाचेर आन्सरां मेळटली ती फॉलोअप आन्सरां आसतली. आनी ही फॉलोअप आन्सरां पूर्ण करपा खातीर प्रत्येक ऑफिसरांनी आनी आमी काम करपाक जाय. आनी त्या खातीरूच सरकार तुमच्या दारी ही योजना आखिल्ली. सांखळे पालिका वाठाराक बेगीत सेगीत 24 वरां पिवपाचें उदक मेळटलें. सांखळे बरोबर हरवाळकारांचो उदकाचो प्रश्न मार्च मेरेन सुटावो जातलो, सांखळेची नगराध्यक्ष सिद्धी प्रभून सांगलें. त्या खातीर तिणें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे उपकार मानल्यात. PWD खात्याचो सहाय्यक अभियंतो अल्ताफ रफी आगान सांगलें, नव्यो कॉलनी आसुबा भड्ड्यावयल्यो लोकवस्ती सगळ्यांक दोंगुल्ले वयल्या टाकयेंतल्यान रातभर उदक मेळटलें. हरवळे पंचायत वाठाराक नेमान उदक वांटपाचो फायदो जातलो. आम्ही जो प्रोजेक्ट घेतला अंडर अमृत मिशन घेतलेलो आसा आणि ही जो प्रोजेक्ट आसा पळय तेचो अर्थ अशें की आमी 1200 किलोमिटर आमी GLR घेतला सम आणि 650 OHR. आता हो GLR आसा पळय सम तो आमी कॅटर करतले. आमी एक्चुअली पयलीं आमचे आशिल्ले 300चे 2, सो आतां आमी ते एनाउन्स करून 1200 केला. आणि ती GLR आसा पळय ती सारकी ओल्ड आसा, विच इज व्हेरी ओल्ड, म्हणजे 40-50 वर्सां तरी जातली, 4 डिकेड्स ओल्ड. सो हे सगळे आमी पाणी कशें लोकांक दिवपाचें आनी आमी कशें दिता. सकाळीं 6 वरां हावजींग बोर्ड देसाईनगर दिता, मागीर हावजींग बोर्ड हायर सायड दिता, मागीर हरवळ्या दिता. सो नंबर ऑफ कंटिन्युअस पंपींग आनी नंबर ऑफ चेंजीस ऑफ सायट. सो हे कारण एट अ टायम सकाळचें दिवपाक लागून आमी सगळ्यांक रातचें ना पाणी दिता, आमी सकाळीं दिवपाक लागून आमी ही टाकी 1200 सम घेतला, वीच वील कॅटर फ्रॉम पंपींग फ्रॉम हियर टू देसाईनगर टँक. आनी देसाईनगर टँक 2 टँक आसा, 800 किलोमिटर फॉर हावजींग बोर्ड आनी देसाईनगर आनी 800 किलोमिटर फॉर एंटायरली विलेज पंचायत हरवले. सो हे करतना म्हाका पंपींग इश्यू आसलो तो आमी एकूच पंप एट अ टायम करपाक मेळटा. सो ते सुद्दां आमी इश्यू कशें घेतला की दोन्ही टाकयेक एट अ टायम दोन्ही टायम पंपींग करपाचें आनी सगळें सकाळींच पाणी दिवपाचें. सो हे कॅटर करतना आमी सगळें आमी काम जे चालू आसा सो आमी लोकांक हांवें इलेक्टेड मेंबर कडेन बी हांवें ही चर्चा केल्ली की फॉर टायम बींग टील द समप इज रेडी सो थोड्या लोकांक त्रास जातले. आनी तो त्रास हांव खरेंच पळयता लोकांक त्रास जाता, पण हेजे पयलीं बी खूब त्रास जाताले, पण
आनी इतके त्रास काडलेले आहा लोकांनी तो थोडो मातसो त्रास काडलो न्ही जाल्यार म्हाका अशें दिसता की जे हांवें कितें प्लॅनिंग केलां आनी कितें म्हाका CM सरान सांगलां की आपणाक पाणयाचो कसो तरी हो विशय डे टायमाक दिवपाचो एंटायर म्युनिसिपालिटी 24/7 करपाचो त्या पद्दतीन आमी 90% आमी ताका सक्सेस जाल्ले आसा. ओन्ली थिंग आतां फक्त फायनल स्टेजीर आसा. एनादर 2-3 मंथ्स बाय मार्च अशें म्हाका हांव एक मार्च म्हणून एक उतर उलयता कित्याक एक 2-3 म्हयन्यान की आमी हो प्रोजेक्ट आमचो कंप्लीट जावन आमी लोकां खातीर बिड्डी मागीर वसंतनगर हे सगळे एंटायर म्युनिसिपल एरिया आमी 24/7 सांगपाचें 24/7 बट 24/7 गरज ना ह्या खातीर की 12 वरां पाणी जाल्यार लोकांक पाणी पुराय जाता. पण जर जाय पडलें जाल्यार आमी 24/7 ही सिस्टम चलू शकता आनी ती सिस्टम सध्या आमच्या मार्केट एरियाक 4 वार्डाक आमचे ऑलरेडी चालू आसा. प्रकल्पाचेर उलयतना सांखळेच्या नगराध्यक्षान सांगलें, सांखळी शारांत वेवसाय, शिक्षण आनी निवासी उदरगतीत वाड जाल्या. फुडल्या 50 वर्सां खातीरच्या पिवपाच्या उदकाचें मूल्यांकन करून दीर्घ काळाची तजवीज सुरू केल्या अशें सिद्धी प्रभून सांगलें. नमस्कार. सदांच सांखळीन हालीं लोकांचे ग्रिवेन्सीस आयकूंक येताले, वयता थंय खणटा किंवा उदकाचे प्रॉब्लेम आसा. आयज सकाळीं उदक आसल्यार सांजच्यो पायपलायनी फुटल्या. सो लोक वाजारले. सो हांवें आनी वायस चेअरपर्सनान आमी ठरयलें की वचून एक्चुली प्रॉब्लेम आनी एक्चुली प्रोग्रेस कितें आसा तो पळोवपाचो म्हणून. आय एम सो व्हेरी हॅपी अँड ग्लॅड एक उत्तुंग नेतृत्व हॉनरेबल CM सरा सारखे किंवा आपल्या एका कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक चीफ मिनिस्टराचें नेतृत्व आसत जाल्यार कितें जाता पळय हाचो हो प्रत्यय हांगासर येवन पळोवंक मेळटा. आनी खरेंच हें सगळ्यांनी पळोवपा सारकें. मेन म्हणजे तुमकां सांगपाक खूब बरें दिसता की एक गूड विजनरी ऑफ हॉनरेबल CM सर आनी बेस्ट डायनॅमीक आगासर हांच्या प्लॅनान एक बरो ऑफिसर जर एका बऱ्या MLAक मेळत जाल्यार अशें आउटपूट मेळोंक मेळटा हें पळोवंक मेळटा. कारण तांच्यांनी जे इनिशिएटीव घेतला त्याच्या अंतर्गत ज्यो पयलींच्यो सगळ्यो कास्ट आयनाच्यो पायपलायन आसल्यो ज्यो परत फुट्टाल्यो त्यो डक्टायल आयन करपाचे म्हणजे हो चालू आसा प्रोसेस. हे सगळ्यांक पयलीं खबर आसपाक जाय. आनी ताच्या पलीकडे हांव शॉर्ट हितून सांगता, आमचे रिपोर्टर सर मुद्दम ती टाकी तुमी मुद्दम कवर करा. पयलींची एक बारीकशी 300 क्युबिक मिटर म्हणजे अरावंड 3000 लिटर वॉटर 30,000 लिटर वॉटराचे ते आयज 10 लाख कितल्याक आसा 12 लाख लिटर वॉटराची कॅपॅसिटी म्हणजे 30,000 लिटराचे 12 लाख कितलो फरक तो पळय. येदी व्हडली तेंच्यांनी टाकयो आतां ह्यो 2 मोठ्यो बांदल्या. पयलीं कितें प्रॉब्लेम जाताले तांकां उदक सांठोवंक मेळनासलेलें आनी लक्षांत दवरा 1 वर जर लायट वचत न्ही जाल्यार तांचे 6 वरांचो प्रोसेस फुडें धुकलता. आनी एकूच टाकी बारीकशी आसलेली. आयज मोठें विजन घेवन फुडल्या 50 वर्सां ग्रोईंग पॉप्युलेशन बिकॉज अवर सांखळी सिटी इज ग्रोईंग अँड ग्रोईंग. मोस्ट ऑफ द पीपल आर ट्रायंग टू गेट सेटल इन सांखळी बिकॉज ऑफ द ऑल एम्युनिटीज. सो तो विचार करून फुडली 50 वर्सां कंटिन्यू एक टायम मॉर्निंग वॉटर मेळपा खातीर हो तांचो सगळो अमृत मिशनाच्या अंडर विच इज अ जॉयंट कोलॅबोरेशन ऑफ सेंट्रल एज वेल एज स्टेट. इतली बरी फॅसिलिटी आमच्या सांखळेन येयल्या. हांव परत एकदां आगा सराचे आनी म्हणूनच आमचे हॉनरेबल CM सरांचे जांच्यांनी बरे ऑफिसरांक फ्री हँड दिला आनी आमकांय बरे फ्री हँड दिला म्हणून आनी तांकां निवडून हाडलेल्या लोकांचे सुद्दां परत खरें एकदां धन्यवाद मानता की अशें डेव्हलपमेंट आयज आमकां सांखळी पळोवंक मेळटा. आनी हें चेंजींग ऑफ द पायप इज हॅपनिंग फर्स्ट टायम इन अ सांखळी इन एंटायर गोवा. हें सगळ्या सांखळीवासियांनी नोट करचें. आमच्या फुडल्या 50 वर्साचो इश्यू सॉल्व करता हें नोट करचें आनी आमच्या बरोबर मातशें पाशियस काडून फुडलीं वर्सां उदक भरीत घेवपाची. गोंयांक देशांतले बऱ्यांतले बरे मेडिकल हब करपाची बरी संद आसा. राज्याक मेडिकल टुरिजम म्हणून प्रमोट करूं येता, अर्थातच प्रायवेट सॅक्टरा बरोबर कनेक्ट करून. हे भलायकी मंत्र्याची उतरां न्हू, ताची घरकान्न देविया राणेन म्हटलां. केंद्र सरकाराच्या बजेटांतल्या तरतुदींचो गोंयांक कसो लाव जावं येता त्या संबंदांतले मुद्दे पर्यंतचे आमदार देविया राणेन हायलायट केले. गोंयांतल्या दिव्यांगांच्या रोजगारा संबंदांतय तिणें म्हायती दिली. देशांत क्रिकेट, फुटबॉलाचेर चड भर दितात, पूण ते भायर कितलेशेच खेळ आसात. तांकां मुळाव्यो साधन सुविधा आनी योग्य प्रशिक्षण मेळ्ळें जाल्यार गोंय खेळा मळारय नांव कमोवपाक शकता. आयकात देविया राणेक. जे मेडिकल हब बजेटान आसा ते आपूण परसीव करून ताचो पूर्ण बेनिफीट गोंया खातीर घेतलो. गोवा इज अ गूड स्टेट टू गो फॉर मेडिकल हब. आमच्या हांगा मेडिकल फॅसिलिटी बरी आसा. मेडिकल हब जो बजेटान आसा ते पूर्ण ताजे तरतूद गोंय हाडटलो म्हणून काय डिक्लेअर केला. प्रायव्हेट सेक्टरा बरोबर कनेक्ट करून टू प्रमोट दिस एज फॉर मेडिकल टुरिझम. So that is health department and tourism department together, but with a private sector. So this, as it is, this is a tourism destination. So this can be one of the best medical tourism hubs in the country. Yes. So
दिव्यांगाचे जर उलयलें जाल्यार आय थिंक वी गोट टू स्ट्रेंथन आमचे PM दिव्याशा जे केंद्र आसा आनी टू सपोर्ट सेटिंग अप असर्टिव्ह टेक्नॉलॉजी युनिट्स फॉर दॅट एलिम्को आमी पळयता आमचे हांगा इवन इन गोवा मेडिकल कॉलेज वी हॅव दिस एलिम्को सेंटर ऑफ सगळ्यांक खबर जाल्यार Artificial Limb Manufacturing Corporation of India. That is going to, they are going to scale up the production of assistive devices and invest in R&D and AI integration. Industry relevant and customized training will be provided specific to each Divyang group. So, आमचे जे दिव्यांग भाव भयण आसा, this is direct benefit to them for job creation and to make them आत्मनिर्भर and स्वावलंबन. टेक्सटायलीचे उलयले जाल्यार महात्मा गांधी आमचे ग्राम स्वराज इनिशिएटिव्ह टू बी लॉन्च टू स्ट्रेंथन खादी हँडलूम हँडीक्राफ्ट आमी पळयता जाल्यार हँडलूम पळयता ओवर द लास्ट 10 years हँडलूम खादी वॉज लायक अ निग्लेक्टेड सेक्टर but last 10 years we are seeing that khadi handloom handicrafts has got a major push. So mega textile parks are going to be set up and Sammat 2.0 to modernize and upgrade textile skilling ecosystem. So national handloom and handicraft programs to integrate and strengthen existing schemes. आमी तर स्पोर्ट्साचे उलयता जाल्यार डेव्हलपमेंट ऑफ स्पोर्ट्स इन्फ्रास्ट्रक्चर एंड ट्रेनिंग फॉर कॉम्पिटिशन्स ऑल्सो एंड सिस्टमॅटिक डेव्हलपमेंट ऑफ कोचेस एंड सपोर्ट स्टाफ दॅट इज गोइंग टू हेल्प आमचे बडिंग स्पोर्ट्समॅन कित्याक आमच्या भारतान आमी पळयता स्ट्रेस ओन्ली चडसो क्रिकेटीक दिल्लो आसता फुटबॉलाक दिल्लो आसता there are so many other sports but if we have to tomorrow compete in the Olympics and all we are way फाटल्यान आमी म्हणटात we are not that much so with these new centers for sports equipment जावनी training जावनी tomorrow we can compete with the best of countries. कुलवाळी तारवाड्यार राम मंदिराकडे एका घरा उजो लागलो. घरातल्या सामानाचो ह्या उज्यात लासून गोबर जालो. शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागला आसतलो असो अदमास आसा. म्हापसा उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी धांव घेत उजो आटापात हाडलो. उजो पालोवपाक फायर फायटरांक थळाव्या लोकांनी मजत केली. महत्वाचे डॉक्युमेंट टीव्ही लॅपटॉप भांगराची वस्ती आणि घरातल्यो वस्तू लासून गेल्यो. फायर फायटरांनी कितले लुकसाण जाले कश्यो वस्ती आणि वस्तू वाटावपाचो यत्न केलो ते सांगले. तर हांव भायर सरलो ती भायर आनी चड म्हापसा गेले देनपारां 2 तेव्हा सुमार पेट्रोल म्हाका ती सिटीक ना तावटीन हांव चडसो वचप ना रुमान आसता आमी वयसान उजो पळयलो हे इंजिन्सान पळोवंक गेल्यार सगळो आग लागली कांयच करूंक मेळ्ळें ना म्हाजे कडेन मागीर ते भुरगे आमचे सगळे शेजारी बी येवन उदक मारून खूब कंट्रोल करून मागीर फायर ब्रिगेडीन सारको पावलो. कितें कितें जळां आसतलें तुजें? चडशे जवळ चड जाणां भायर जाणां आसतलीं पूण अंदाज लॉस कितले? डॉक्युमेंट गेले सगळे म्हाजे काबट आहा सगळ्यांक धरतालो हांव तितलें म्हाजें दिसत पासपोर्ट म्हाका दिसता गेली जाल्यार कोण म्हणजे वेल्युबल किमती सामान सगळें त्या हितून आसलें. हय सगळे सूर कपडे आनी कितें दुसरें आनी म्हणजे टोटल अंदाज कितके आसतले? लॉस अंदाज कितले आसतले लॉस? टीव्ही मागीर ते नेवळ आहा तेंचे सगळे डॉक्युमेंट्स भांगर तेंचे वेल्युएबल वस्तू ज्यो आहा त्यो हेजी प्रॅक्टिकली बेकरी आसना आनी तो एकूच रूम तेजे स्ट्रॉंग रूम जावन गेलो म्हणजे रावप टीव्ही लॅपटॉप भांगर ह्यो वस्तू त्या रुमान ताकाच जाता की कुलवाळे घराक उजो भेटला मातसो आमी इमिजिएटली विथ माय क्रू आनी आमी गाडी घेवन भायर सरले. हांगा येवन पळयता जाल्यार तेंच्या लोकांनी मातसो पालयल्लो आनी जोय आसलो आमी आमचे होजरी सोडून उदक हे करून आमी सगळे तेंचे हे केले. पयले तेंचे रूफ बी सगळो पेटलेलो आहलो तो आमी पालयलो आनी आमी कंट्रोलान घेतलो. छोटो घर आहा जेगेर डिसोलंगत घर आहा शॉर्ट सर्किट कितें वस्तू ना जाल्यार कमी हें आसलें पळय तिकाच कळटलें
सो आतां फायनल अशें सांगून करतलीच नाही. एकलोच आसलो जो तेंचो मिस्टर आसलो आमचो फ्रेंड झेवियर म्हणून तो, आनी चेडो कामाक गेलो आनी चेडूं तेजे भायरसून कालूच येयल्लें दिसता कितें. ती आनी तेजी माय दिसता म्हापसा गेल्ली आनी तो घरान भितून आसलो. जेन्ना भायर येयलो तो हांव धुंवर येता म्हणून दार ओपन केलें जाल्यार सगळोच उदक पेटलेलो, पूण ताका खंय चान्स पडोंक ना, तो उदक पावलोवपाक भितून वता. भुरगीं काम करता, जोडून खाता, सो तांकां नुकसान भरपाई गोवोरमेंटान बेगींतले बेगीन मेळोवन दिवची आनी बऱ्या पैकी दिवची अशी म्हाजी एक सरकारा कडेन मागणी आहा ऑन ह्युमॅनिटरी ग्रावंड. कारण असल्यो जेन्ना घडणुको घडटा म्हज्या हिशोबान ह्यो शॉर्ट सर्कीट जाला म्हणून आसतलें. शॉर्ट सर्किटूय म्हटलें जाल्यार ही सरकाराची चूक म्हणून येता हे वटेन. कारण इलेक्ट्रिसिटीचो फॉल्ट जालो कितें तरी आनी घडला. सो सरकारान जाता तितले बेगीन तांकां आर्थीक मदत मेळोवन दिवची अशी म्हजी गोवोरमेंटा कडेन मागणी आसा. मोपा एअरपोर्टार फॉर्म्युला फॉर रेसिंग इव्हेंट नाका. कमी मोलान लोकांच्यो जमिनी घेवन फटयले. आतां इव्हेंट कसले करतात? लोकांक योग्य लुकसाण भरपाय मेळ्ळी ना. आतां आवाज प्रदूशण करून पिडपाक येयल्यात. मोपा पीडित संघर्श समिती आनी कूळ मुणकार संघर्श समितीन पेडण्या गांधी पुतळ्या कडेन धरणे आंदोलन सुरू केलां. पेडणे मोपा एअरपोर्टार 14 आनी 15 फेब्रुवारीक फॉर्म्युला 4 रेसिंग इव्हेंट जावपाचो आसा. हो इव्हेंट आदी दाबोळे जावपाचो आसलो, पूण थंयच्या लोकांनी सावंड पॉल्युशन नाका अशें म्हणत तो धांवडावन घातलो. तो आतां मोपाच्या लोकांच्या वाट्याक येता. मोपाकारांनी आपले जमिनींच्या बदला एअरपोर्ट दिला तो इव्हेंट करपाक न्हू, विमानतळा पुरतोच जागो दिल्लो. आतां थंय इव्हेंट करून लोकांक त्रास दिवं नाकात अशें म्हणत कूळ मुणकार संघर्श समिती, मोपा पीडित संघर्ष समितीन ह्या इव्हेंटाक विरोध केला. आयकात संघटनांच्या प्रतिनिधींक. आज आम्ही गोवा कूळ मुणकार संघर्ष समिती हांगा पेडण्या आमच्या महात्मा गांधीच्या पुतळ्याच्या खाला एक धरणां घेवन बसल्यात. आणि धरणाचें कारण म्हणल्यार की जे मोपा विमानतळाचे 14 आनी 15 तारखेक फॉर्म्युला 4 रेसिंग हो एक इव्हेंट जावपाचो आसा. त्या इव्हेंटाचेर आमी आतां बरेचशे दीस जाले ताच्या विरोधान सरकाराक सांगत आसात आनी आज आमी हें धरणां आयोजीत केलां की आमकां तें फॉर्म्युला 4 रेसिंग नाका. ताका लागून आमी एक डेप्युटी कलेक्टराक मेमोरेंडम एक सबमीट केला आनी तें सबमिशन आमी आतां दिवन आयल्यात. खरें म्हणल्यार आमकां थंय डेप्युटी कलेक्टर मेळपाक जाय आसलो, पूण ते डेप्युटी कलेक्टर ना आनी थंय तो 2 दीस आसपाचो ना. तो कित्याक आसपाचो ना की तांचे आनी कितें दुसरें कितें थारायिल्लें आसा प्रोग्राम. तर आमी थंयची ती क्लार्क आशिल्ली तिका सांगलां की आमकां ताजो अपॉयंटमेंट जाय आनी 2 दिसां भितर समज म्हणून ते मोपा 4 रेसिंग जो पळय इव्हेंट हाडटा तो इतल्याच कारणाक लागून नाका. कित्याक बाबा आमी ज्यो जमनी दिल्ल्यो, ज्यो मोपाच्या शेतकारांनी जमीन दिल्ल्यो त्यो फक्त निवळ थंय एअरपोर्टाक लागून दिल्ल्यो. आनी एअरपोर्ट फकत देंवोवपाची म्हणल्यार एअरपोर्ट थंय विमानां देंवोवपाची चडोवपाची आनी ताच्या पली कडेन व्हडलेशें कांय नासलें. हो एक मुद्दो आसलो आमचो की बाबा हे जेन्ना मुद्द्याचेर जेन्ना शेतकार तुमकां जमिनी दितात तेन्ना तुमचें तितलेंच करपाक जाय. आज हो फॉर्म्युला 4 रेसिंग जो पळय आसा तो बोगदा एम्पिटींग जावपाचो आसलो. थंयच्या लोकांनी तो विरोध केलो. त्या लोकांनी सांगलें की बाबा रे हांगा हाय एंड पोल्युशन जातलें, नॉयज पोल्युशन. त्या भायर तो ट्रॅक येवपाचो आसा आनी इतलो बोवाळ जातलो आनी कितें काय म्हणल्यार थंयची एक्चुअली जी पळय जमीन आसा जें पर्यावरण आसा ताका धोको निर्माण जाता म्हणून ताणें कितें काय म्हणल्यार तो ताचेर विरोध केलो. एरशी खंयच्याय इंटरनॅशनल एअरपोर्टाक 30 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन लागता, पूण मोपा खातीर 1 कोटी स्क्वेअर मीटर जमीन घेवन पेडणेकारांच्या शेतकारांक फटयल्यात असोय आरोप ह्या वेळार जालो. कोणाची मान्यताय नासतना, कोणाक सांगनासतना, कोणाक शेतकाराक विचारनासतना, पाचारनासतना हो कित्याक काय म्हणल्यार डिक्लेअर केलो की बाबा इव्हेंट 14 आनी 15 तारखेक जातलो म्हणून. जेन्ना पेपराचेर डिक्लेअर जालें तेन्ना सगळे शेतकारी आमचे संघटनेक मेळ्ळे आनी म्हणपाक लागले की बाबा ज्या मुद्द्याक लागून आमी शेतकारांनी जो एअरपोर्टाक जागो दिल्लो आनी तो ह्या लोकांनी जवळ जवळ 4 पटींनी घेतला. कित्याक खंयच्या इंटरनॅशनल एअरपोर्टाक जमनीक खंय 25 ते 30 लाख जमीन लागता, 30 लाख स्क्वेअर मीटर. पूण ह्या लोकांनी जवळ जवळ 1 कोटी स्क्वेअर मीटर जमनी घेवन आमच्या शेतकारांक खरेंच फटयिल्ले आसात. हांव कित्याक फटयिल्ले आसात म्हणटात की एक तर तांणी 2013चो जो कायदो आशिल्लो, जो कायदो सांगतालो की बाबा लँड लुजर जे आसात, कोण इफेक्टेड लोक आसात, जेन्ना एक्विजिशन जाता गव्हर्मेंटाचें तेन्ना
ती लोकल रेट चलता थंय, प्रेझेंट रेट चलता जमनीची, ताजे 4 पट कित्याक म्हळ्यार दिवपाक जाय. पूण ह्या लोकांनी जवळ 150 वर्सां पयलींचो एक ओल्ड कायदो लायलो आनी तो 4 पटीन कित्याक म्हळ्यार 50 रुपया 60 रुपया अशा लोकांक कित्याक म्हळ्यार तोंडाक पानां पुसली. म्हापशेची तार न्हंयेची अवतिकाय पळतकूच म्हापशेकारांच्यो भावना दुखावतल्यो. गणपती विसर्जनाची सुवात आसलेली ही न्हंय इतली बुरशी जाल्या म्हापशेचो आमदार जोसुआ ती निवळ दवरपाक अपेसी थारला. आमदार पोस्टरांनी नडटा पूण न्हंय तशी बुरशी सोडल्या. म्हापशेकारांनी आरोपाची नारंगां पेटयल्यात. म्हापशेचे तार न्हंयची अवतिकाय पळोवन नजो. दर वर्सा न्हंय नितळ केल्या, उस्पिल्या अशें बुट्टी येयल्या उपरांत सांगतात. पूण खंयच्याच अधिकाऱ्यान तार न्हंयचो विशय सुटावो जावपाचे नदरेन यत्न केले नात. फकत चवथी वेळार येवन कितें करतात तितलेंच. न्हंयत कोयर दिश्टी पडटा. जायते कडले CCTV कॅमेरे चलनात. स्वच्छ भारत नितळ गोंयचो घोश करपी सरकारान हांगाचे नितळसाणीचे बाबतींत गंभीर जावचें म्हापशेकारांनी मागलां. आज आमी पळयला की तारीखचे कडेन आमी एकदां आंदोलनूय केल्लें काँग्रेसचें आनी आयज पळोवंक गेल्यार कुशीक थंयसर वायस चेअरपर्सन आसा रावता ते कुशीकूच आनी त्याच्या कुशीक पंचायतूय आहा ती BJPची पंचायत बसतळा पंचायत म्हणटा पळय ती आहा ती साफ करताले. फक्त आमी पळयता की आमदार हो आपले फक्त बॅनर्स मारता थंय तारी कडेन आनी जेन्ना हे उत्सव आसता पळय तेन्ना उत्सवान खंय तरी आपले फोटो दिश्य हे करता. पण तार नदी ही म्हाका दिसता आमी कितलेचो प्रश्न म्हापशाचो प्रश्न हो. कित्याक म्हापशांसून आमचे जे गणेश पूजन जाता, सरस्वती पूजन जाता, कृष्ण पूजन जाता अशे विविध कार्यक्रम जाता आनी देवाचें एक स्थान कशें ते तरी तेंच्यांनी क्लीन करूंक जाय. आमी व्हडले हिंदूवादी हे ते उलयतात कळ्ळें. तेंची संघटना चलता ती संघटनांनी हांगा काम करपाचें आपल्या हेका काम करून म्हणून सरकाराक सांगपाचें. सरकार तेंचो आसा, आमदार तेंचो आसा, कितलीं वर्सां आमदार तेंचो आसा. पण हें जायना. शेवटी म्युन्सिपाल्टी सुद्दां तेंची आसा न्हू कळ्ळें. हे फक्त इव्हेंट मॅनेजमेंट सरकार आनी इव्हेंट करतात आनी हेंची संघटना फक्त खंय तरी कोणाक डॅमेज करपाचें, खंय तरी अडथळो हाडपाचें हेंच काम करता. ह्या संघटनांनी जे मंडल म्हणटा पळय हेंच्यांनी हें काम करपाचें. फक्त इलेक्शनाक उबे रावले उपरांत फक्त वयल्या वयर काम करता आनी जशें आमदारान म्हटलां की आपूण बारीक काम करपाक हांगा जावंक ना. आपूण प्लास्टर ऑफ पॅरिसची कर. अरे प्लास्टर ऑफ पॅरिसची तरी कर न्हू. ती तरी काम कर. पळय कितें आसा आमी आतां हे म्हापशेची तार न्हय हाका म्हत्व कित्याक आसा चड म्हत्व. कारण ही गणपती विसर्जनाची जागा जो श्री गणेश आमी कितें हांगा सुरवात करतना श्री गणेशा म्हणून सुरवात करता. इतले गणपतीक म्हणजे सगळे मानपी आनी गणपती म्हणल्यार सुरवात अशें आमी धरता. विघ्न हरता आनी कोणाकूय कितें त्रास आसा आमी गणपतीचें नांव घेता. आनी ताजी विसर्जनाची जागा ही पळोवन इतले अत्यंत अशें वायट आमकां दिसता. आमचे सेंटिमेंट सुद्दां हर्ट जाता. पुणून पळोवंक गेल्यार हाजो विशय हो कितलेदां आमी घेतला. हांवें घेतला आनी बाबडे कितले जाण जे म्हापशेकार आसा जे फुडें सरून केन्नाय म्हापशा खातीर आवाज उठयता तांणी कित्येकदां हाजो प्रश्न जो आसा तो मांडिल्लो आसा. पूण हांवें पळयलां की हांगचो आमदार आनी एकंदरीत सरकार भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आनी तांचो हांगचो आमदार जो डेप्युटी स्पिकर ऑफ गोवा आसा जोशुआ डिसोजा तो हो क्लीन करपाक तार रिवर सदांच अपयशी ठरिल्लो आसा. तार न्हंय फकत साफ करचो ना तिचें सुशोभीकरणय करतलो अशें मुख्यमंत्र्यान ह्या पुलाच्या उक्तावणा वेळार सांगलेलें. तेका 4-5 वर्सां जातलीं. सुशोभीकरण करून रावचो ना बोटी घालतलो अशें खंय सांगलेलें. बोटी सोडूनच दियात. सादी न्हंय निवळ करपाक तेका जमलें ना. न्हंय गटारावरी दिसपाक लागल्या. जितेश कामतीन आरोपांचे दादा बॉम्ब फोडल्यात. ऐकात. म्हाका याद जाता की ह्या ब्रिजाचें इनॉग्रेशन जाल्लें पळय आज म्हाका दिसता 2022 इलेक्शनाच्या पयलीं हाजें इनॉग्रेशन जालां. तेन्ना डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर हांच्या हस्ते जाल्लें आनी ताणें तेन्ना हांगा सांगिल्लें आतां 5 वर्सां पयलीं ताणें सांगिल्लें की ही नदी फक्त साफूच करचो ना तर सुशोभीकरण करतलो. कित्याक एका टायमार ह्या म्हापशाक नांव पडपाक म्हापसा हें नांव पडपाक जबाबदारी न्हय आशिल्ली. कारण व्हडलो म्हाल जो आसा म्हणजे व्हडल्यो बोटी जे गुड्स घेवन येताले
ते सगळे खंय हांगा देंवयताले. म्हणजे हो व्हडलो एक पोर्ट आशिल्लो त्या टायमार. म्हणजे ह्या नदीची वीड सुद्दां व्हडली आसतली आणि मांडवीचोच हो भाग, ही नदी जो आसा तो मांडवी नदीचो भाग. आणि हांगा त्यो बोटी येताले, हांगा सामान देंवयताले. म्हणून ते मेजर हाजेर ते म्हापसाचें नांव पडलां. माप म्हणजे वेट मेजर आणि सा म्हणजे सी अशें ते म्हापसाचें नांव पडिल्लें आसा ह्या तार नदी खातीर. म्हणून ही नदी जी आसा ते म्हापशेचें नांव दिवपाक सुद्दां कारणीभूत अशें म्हापशेचें अस्तित्वूच हाजेर आसलें म्हणल्यार जाता. अशें ह्या नदीचो महत्व आसा. पूण ते डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें सुद्दां याद करून दिल्ली इतिहासाची की हांगा अशे बोटी येताल्यो. आणि म्हणून हे जे आसा ते परत आपूण गतवैभव ह्या नदीक प्राप्त करून दितलो आणि कितलोसोच खर्च करून आपूण ते बरें बांदून काडटलो, परत हांगा खंय बोटी घालतलो. पूण आज जर परिस्थिती हांगची पळय जाल्यार बोटी घालपाचें सोडून दी, ही नदी गटर कशी दिसूंक लागल्या. भुरग्यांनी सपनां पळोवप खूब बरें. परजळीत फुडार घडयतले जाल्यार आदी भुरगीं ल्हान पिरायेचेर येवप भोवप गरजेचें. गोंयचो राज्यपाल पशुपती राजून सांगलें. बांबोळच्या कुजिरा संकुलात डॉक्टर के.बी. हेडगेवार हायस्कुलाच्या भुरग्यांक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केल्ली ऑनलायन परीक्षा पे चर्चा पळोवपाक मेळ्ळी. प्रधानमंत्र्याच्या मार्गदर्शना वरवीं विद्यार्थ्यांक उर्बा दिवप, परीक्षे वेळा वयले ताण तणाव हाताळपाक मजत करप हे ऑनलायन कार्यावळी फाटलो हेत. हे कार्यावळीत गोंयचो राज्यपाल पशुपती राजून विद्यार्थ्यांक दिकादर्शन केलें. The higher you rise in life, you define your responsibilities to yourself. Now, we are fortunate that our Prime Minister has decided to come and interact with children. And children are our future. If we want a bright future, we need our children to be bright, socially committed. Yesterday I happened to visit a book fair here in Goa, and one girl told me that she wanted to become a doctor. So I asked her why. So she told me, I will want to alleviate the sufferings of my people, my brothers, my sisters, my family, my friends. So it's a social responsibility that the child has given a target to herself. Like here the Prime Minister, you just heard, you have to dream. That's important. So when you dream a social object, you achieve something. बाबरेश्वर देवस्थानाची 62वी जात्रा विविध कार्यक्रमासहित व्हडा उमेदीन जाली. बाबरेश्वराची मूर्ती स्थापनेचो पयलो वर्धापन दिसूय धर्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी सहित मनयलो. कळंगूटचें बनाना फेस्टिवल फामाद. मुळात ती बाबरेश्वराची जात्रा. अंदूय जात्रेक भाविकांचो लोट पळोवपाक मेळ्ळो. ह्या देवस्थानाचें खाशेलेपण म्हटल्यार केळी घडांच्यो राशी पळोवपाक मेळटात. जात्रेत नाटकां सर्तींचो घोस्तय लोकांनी काडलो. सगळ्यांक बाबरेश्वर देवाची जात्रेची शुभेच्छा सगळ्या गोंयकारांक. आनी बाबरेश्वर देवाक हांव जेन्ना PI कलंगूट आशिल्लो पळय तेन्नाचें नांव जी वर्सां प्रमाणे येवपाची संवय जाल्या पळय ती हांव केन्नाच चुकयना. लास्ट 12-13 वर्सां हांव येता. आनी जेन्ना कलंगूट PI आसतना खूब अप्स एंड डावन्स आसतात, पण जेन्ना कितें टेन्शन आहा तेन्ना हांव हांगा देवाक येवन पांयां पडटालो आनी टेन्शनाचें निवारण जातालें. सो हांव खूब देवाक भावार दवरता. तेन्ना PI आशिल्लो, मागीर STPO जालो, आतां SP देवाच्या आशिर्वादान आनी लोकांच्या जाणट्याच्या आशिर्वादान बरे भशेन आसा. थँक्यू व्हेरी मच सगळ्यांक. जात्रेची शुभेच्छा. बाबरेश्वराचे देवस्थान राखणदाराचे देवस्थान म्हणे पाचारतात. आंगवण म्हण येतना भक्तगण केळ्यांचे घड घेऊनच येतात. गोंयकारांक हे जात्रेचे आकर्षण आसाच. विशेष म्हटल्यार फॉरेनरांक ही जात्रा खेचून घेता. देखून वास काढत काढत टुरिस्ट हे जात्रेक हजेरी लायतात. देवकार्य जाल्या उपरांत मागीर आमचे आरती आसतल्यो, मागीर महानैवेद्य आसतलो, मागीर सांजचें मागीर भजन आसतलें. तेच्या उपरांत मागीर रातची दशावतार नाटक आसलें. तशेंच फाल्यां सकाळ सत्यनारायण पळय आसतली, सार्वजनीक आसता ही.
आनी मागीर आरती आसता, महाप्रसाद आसता, सांजचें भजन आसता आनी मागीर प्रोग्राम अशे 7 दीस बरगतचे अशे कार्यक्रम आसता, सत्यनारायण पुजा आसता आनी ताचो भावीक बरो प्रसाद घेता हेजो. आनी बाबळेश्वर देवस्थान हे एक जागृत देवस्थान आसल्या कारणान लोक हेजो लोकांक हेजी जाणीव आसा की कोणूय बाबडो आशेन येता हांगासर बाबळेश्वराची खबर आयकून आनी हांगा येता आनी आपले पांचके जावं कितें धरून आंगवण करता. बाबा आपलें म्हाजें काम जाल्या पुरो कोणूय जाय पुलीस येता जावं कोण आपले भुरग्याचें कामाचें जावचें म्हणून येता आनी तें जाल्या उपरांत ते गडाच्या रुपान जावं आपली हांगा येता ते हाडून दिता. 5 करता, कोण 20 हाडयता, 25. आतां खूब जाण अशे हाडून अर्पण केले देवा कडेन. आजच्या ह्या जात्रेक सगळे तुमी हांगा उपस्थित आसात आनी हो जो 62वो आमी जात्रोत्सव आयच्यान चालू जाल्लो आसा. गेल्या वर्सा हांगा श्री देव बाबळेश्वराची मुर्ती प्रतिश्ठापना जाली, तेचो आयज पयलो वर्धापन दीन. आनी ही जी जात्रा आहा केळ्याची घडाची जात्रा म्हणून प्रसिद्धी आसा. हांगर ही जात्रा आमच्या गोंया भायर पासून प्रसिद्धी आसा आनी जे फॉरनर येतात भायरसून ते मुद्दम ह्या जात्रेची वर्सान वाट पळयतात आनी आमचे अध्यक्ष आनी इतरांक सगळ्यांक विचारता बाबा ही जात्रा केन्ना आनी आमी केन्ना येवपाक जाय. सो आमी तांकां सांगता की अमकी तारखेर तुमी या म्हणून. मुद्दम ते भायरसून येतात. इतले हे देवाचे ह्या नांव नौकीक आसा इंडिया भायर पासून. आनी हो जो राखणदार आमचो आसा हो सगळ्यांक पावता. गरीब तशेंच श्रीमंताक जे आपले हांगर कोण आंगवण दिता तेंचे सगळे मागण्यो मान्य करता. आनी हे जे देवस्थान आहा हे वर्सान वर्स हांगा लोक जात्रेक खूब येता. वर्सान वर्स उत्सव वाडत आसा. आनी आमचो जो अध्यक्ष आहा आनी तेची टीम आहा, उपाध्यक्ष, इतर सगळे मेंबर आसात, सगळे हातीक हात घालून कार्य करतात. आनी त्याच्यात अधिपत्या खाली गेल्या वर्सा भव्य दिव्य अशें आमचें देवूळ म्हणजे मंदीर आमचें उबें जालें आनी मुर्तीची स्थापना जाली. हे त्याच्या हातीन कार्य जालें. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.